सिंपल टेस्टी जावन आशिल्ले गब्ब्या किसमुरांक रेडी जाल्या असल सिंपल डिशेस आसाक म्हगेल्या शेड्रसा कुकिंग चॅनल सब्सक्रायब करूं विसर नकाची लायक शेअर कमेंट कराची. आतां ही किसमूर कशी करची म्हूण पळया. हाका जेवका तरनो गब्बो मस्त जुनू जाल्यार तितलें लायक जायना. चिकी तरनो गब्ब्याचे अशें पळयाची सूत काणू क्लीन करून घेवचें. सुरवेक अशी स्लायस करून ताका उदकां भितर घालचें. ते ताका उदकां कसले घालचें म्हूण हांव पिशी फुडें सांगलां. ते काळ जायना तशी ताका उदकां घालून दवरल्यार कितलो वेळ जाल्यार तो गब्बो काळ जायना. अशें पुरो पळय सूत काणू आनी स्लायस करून घेवन सपूर शिनून घेवच्यो. कितले सपूर शिनून घेतला की तितले किसमुरी बारी टेस्टी जाता. अशें पुरो आतां हांव सपूर करून शिनून घेतलें. आतां एक कायली पुडक्यां भितर एक 1.5 चमचे की 2 चमचे नारळाचें तेल हून करचें आनी हातूंत भितर एक अर्द चमचे सासम घालून पटपटाचें. आनी आमी आतां ताका उदकां घालून दवरलेले गब्ब्याक सपूर शिंदिल्ले पीसस काणू सम पीळ न्हू हें आतां आमी फण्ण दवरलेले हातूंत भितर घालचें आनी सम चाळून घेवचें. ते कसल्याक आतां आमी कशी सुरना किसमुरी कारेता किसमुरी पुरो करतना ताजी पीसस तोंड काडका जाता. जाल्यार गब्ब्या किसमूर तशें न्ही कितली हेल्दी पळयाची. बरी 1 की 1.5 चमचे तेलां भितर हें समची चाळून घेवचें. गब्बो शिजूंक मस्त वेळ ना. एक 4-5 निमिश अशी चाळून घेतना आमगेलो गब्बो रेडी जाता. हाका आमी हातूंत भितर थोडी मिठा पीठ घालका. मिठा पीठ घालतना जाग्रत मागीर आमी किसमुरेची मासोल करतना ताकाय थोडें मीठ घालूं असं. आतां पळय हें एक 5 मिनीट हांव चाळतना ते मोव सॉफ्ट जालें तें पुरतं तितलेची गॅस ऑफ करचें. आतां एक सोय कांतून घेवया. हें म्हगेलें ग्रायंडर पळय सोय कांतूची कम वांटूची मशीन. हें म्हगेलें वर्डिके फुडें आसा आमगेले घर कडेन 1983 तुमगेले मायन घेतिल खंय. आजीक कसले तोंदर नातील चलत असं म्हगेले मासोलू सोय कांतूचे पुराय हाजेरीची बहुशा फील्ड स्टार म्हळ्यार कंपनी कोडियालां भितर एस्टॅब्लिश जातना घेतिल म्हूण दिसता. इतले वर्स जाले आतां आमी कांतिलेली ही सोय आतां मिक्सरान घालचें. ताका 1 की 2 तर्ण मिरसांग तिखसाणेक आनी एक अर्द चमचे हरवी कोथंबरी आनी थोडें मीठ आनी एक सान चिंच पापकळी घालचें आनी एक निमिश गुंडाचें मिक्सर पिट्टी केल्या जाल्यार उद्दा घालून मासोलो न्ही करून. आतां न्ही सपूर शिंदूचें. एक पियावा कांदो सपूर शिनून घेवका आनी हे शिंदिल्ले पियावां भितर आमी आतां गुंडान दवरलेले ते मिक्सरान तर पळय सोये मिक्स ते हातूंत भितर पियावां घालून लायक करून भरसून घेवचें. हाका आतां मीठ करेक्ट जावका कित्याक म्हळ्यार आमी गब्ब्याकय घाला हाकाय घालताची ते देखून पळोवन घालका. आतां आमी भाजून दवरलेले म्हळ्यार आमी थोडें सॉट करून दवरलेले पळय तेलांत तो गब्बो हातूंत भितर घालचे गब्ब्या पीस आनी हो पासमाची लायक करून मिक्स करून घेवचें. पळय जालें इतलेंच आसचें गब्ब्या किसमूर म्हूण मस्त कसलेंय काम ना. इतलें जालें पळय रेडी जालें. हेल्दी टेस्टी जावन आशिल्लें गब्ब्या किसमूर रेडी जाली. आनी कसं म्हळ्यार आमतुलें गब्बो खावच्या लायक जाता. ते मदें मदें पियावा वटू क्रंची जावन आसता. बारीक टेस्ट हे गब्ब्या किसमूरेक तुमी पूर जणांनी करून पळोवका आनी तुमगेले व्यूज कमेंट सेक्शना भितर शेअर करका. मस्त कसले विस्तार ना भारी सिंपल आनी हेल्दी जावन आशिल्लें ह्या गब्ब्या किसमुरीक तुमी पुरा जणांनी ट्राय करून म्हाका सांगका कशें जालां म्हूण सांगून. एक दाळीतोय की एक सार की करून हे किसमूर केल्लोय म्हूण जाल्यार ताजे जेवण सुपर टेस्टी मात न्ही बारी हेल्दी. गब्ब्या बेनिफिट्स कितले सांगल्यार पावयच ना तितले मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा. थँक्यू फॉर वॉचिंग.